त्या इंडोर स्टेडियमा कडल्यान क्लोरीन सोडलें आनी मोठ्या प्रमाणान क्लोरीन सोडलें तें बीन दर्यान. हाजो असर नुस्त्याचेर आनी नुस्तें खाणारे लोकांचेर जावपाचो आसा आनी सरकारान हाची दखल घेवप अतिशय गरजेचें आसा. बिसायड डॅट आतां तांच्यांनी सरकारान थारयलां की ट्रॅफीक मॅनेजमेंट कशें आसचें तें, म्हणजे भायलो जो रस्तो आसा ते कोण व्ही व्ही आय पी आनी व्ही आय पी जे आनी कोण स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीज आसा तांच्या खातीर तो रस्तो दवरिल्लो आसा. म्हजें म्हणणें अशें, आनी भितरलो जो रस्तो आसा तो आमच्या पणजेच्या रहिवासी लोकांक. आतां म्हाका इतलेंच सांगा, आतां हे ताज्यान जे काही लोक रावपाचे आसा, भायले आसूं ते खंयचे स्पोर्ट्स पर्सन आसतले कोणी आसतले, म्हाका इतलेंच सांगा, आतां ते सत्रे कडलो रस्तो आनी आतां इतलोय रस्तो जो पेड्यार जाला तो दिश्टी पडचो ना तांकां. आनी आतां जर हो भितरलो रस्तो जर अजून जर सारको जावना जाल्यार ती ट्रॅफिकाची कोंडी कितली जातली आनी पणजेच्या लोकांक कितलो मनस्ताप जातलो, पी डब्ल्यू डी मिनिस्टरान अजून चिंतूंक ना आनी सरकारानूय हाजेर विचार करूंक ना. तो जर सगळो ट्रॅफीक जर सुरळीत वचपाक जाय, लोकांक त्रास जावपाक जायना आनी जे कोण भायले स्पोर्ट्समॅन येतले, व्ही आय पी येतले, व्ही व्ही आय पी येतले थंय ते खंयसर अडकून पडूंक जायना, जाल्यार तो भितरलो रस्तो जो खणून उडयला पळय तो खऱ्या अर्थान पयलीं बेगिनात करून घेवचो पडटलो, नाल्यार लोकांक भरपूर मनस्ताप जाता आनी लोक कांय करचे ना, फक्त गाडी घालतले. आनी इलेक्शन लागीं तुमगेलें पावल्लें आसा, लक्षांत दवरा, लोकांक मनस्ताप करूं नाका. सरकारान हाजी बेगिनात बेगीन दखल घेवन तो रस्तो भितरलो आसा तो बेगिनात करचो. म्हळ्यार तुगेलो शांतिनेश सत्रे कडल्यान डायरेक्ट तुगेले काकुलो मॉल आनी फुडें पर्यंत तो रस्तो बेगिनात सारको करा. व्हडली नॅशनल गेम जावपाची आसा येद्या वट्याक गोंयान. गोवा हो सुंदर प्रदेश आनी नावाजलेलो प्रदेश संपूर्ण जगभर फामाद आसा. आतां येदी व्हडली नॅशनल गेम जाता म्हळ्यार संपूर्ण देशाचें लक्ष गोंयचेर आनी गोंयच्या प्लेयर्साचेर आनी गोंयच्या संपूर्ण रस्त्यांचेर, बिल्डिंगेचेर, सगळ्यांचेर लक्ष आसतलें. आतां म्हाका इतलेंच सांगा, हे रस्ते पाड पडिल्ले ते तुमी हाडून भायल्या सगळ्या गांवच्या लोकांक दाखयतले, बाकीच्या स्टेटींक दाखयतले की गोंयान आमी अशेंच पाड घाला म्हणून? लज मातशी धरा, गोंयकारांचें नांव सांबाळा अशी लज न्हय. रस्त्यार अशें रस्ते पाड घालून रस्त्यार घालूं नाकात, मातशें ते करात रस्ते सारके आनी लोकांकूय दाखया की गोंयान सगळें बरें वेवस्थीत आसा म्हणून. भितरल्यान पाड घाला, भितरले रस्ते पाड घाल्या आनी भितरल्यानूय सगळें पाड घाला ते लोकांक दाखोवं नाकात. मातशें तें पॅचअप तरी करा आनी वेवस्थीत रिपेर करा, रस्तो बऱ्यान बरो करा आनी खंय खंय रस्तो. आतां पळय पावस अजून काबार जावना, पावस अजून मजून पडटा, थंय स्पेशली कांपालार भरता उदक, तें कित्याक भरता उदक कशें भायर पावना ताजेरूय लक्षांत घेया, नाजाल्यार लोक येतले आनी थंयसर सगळें भरिल्लें आसा आनी तें लोकांक मागीर दाखया भरलेलें. मातशें विचार करा, मुन्सिपेलिटी पी डब्ल्यू डी हॅज टू टेक कॉग्निझन्स ऑफ ऑल दीस थिंग, सिटी हॅज टू बी व्हेरी क्लीन अँड नीट. मातशें पळयात, लक्षांत घ्या, लज वेशीचेर टांगू नाका. धन्यवाद.